भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सरकीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळाक सोम्याक आमी अर्घा दिव्या ताका आमी वाकाणया ताका आमी दिनवास्या ताचे उतार या सकाळच्या वेळा आमकां जाण एकल्याक म्हणटा की देव आपल्या दुतांक आमच्या मदेगत धाडटा. हर एका वेळार देव आपल्या दुतांक आमकां राखोंक सांबाळूंक मात्र न्ही आमी पावोंक जाय त्या सुवाते पावोंक देव आपल्या दुतांक धाडटा. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळच्या वेळा देवाचे उतर म्हणटा की तोबीत चॅप्टर 3 वर्स 16 तेच घडये देवाचे महिमे मुखार हांच्या दोगांयचे प्रार्थनाचो स्वीकार जालो आनी दोगांयकी बरी करूंक राफायलाक धाडलो. तोबीताच्या दोळ्याक मांडलेली साय काडून आनी ताणें देवाचो उजवाड पळयसो करूंक आनी रागायलाच्या दुवे साराचें लग्न तोबीताच्या पुता तोबियासा कडेन करून अस्मुदेसो देवसराक तिच्या सरशिलो धांवडोवंक ताका धाडलो. आज प्रत्येक तरां देवाचे उतार म्हणटा की आमकां साराचे आनी तोबिताचे दोगांयच्या मागणे देवाच्या मुखार पावले आनी ह्या सगळ्या बानपासां सुटोवंक तोबिताचे दोळे उक्ते जावन देवाचो उजवाड पळोवंक आनी साराच्या लग्नाची बितांत काम करच्या खोट्या स्पिरितांत धांवडोवंक देवान आपल्या दुतांक तांच्या मदेगत धाडले. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या हर एकल्याचे मागणे सकाळच्या वेळा दनपारां हर एक वेळा मागणे करता आसतना आमचे हर एक मागणे ताच्या मुखार पावते आसा. हर एका वेळार आमच्या मागणे तो आयकोन आसा. हर एक वेळा आमच्या मागणे तो जबाब दिवन आसा. हर एका वेळार आमचे जाणकल्याचे मागणे ताच्या सिंहासना मुखार पावते आसा आनी त्या दाळा तो आपल्या दुतांक धाड आमकां राखोन आसा. हांगा क्लियरली म्हणटा की तोबिताचे मागणे आनी साराचे मागणे दोगांयचे देवाच्या पांयशी पावले आनी देवान कितें केलें हांगा दोगांयकी निवारूंक सारकी वाट तांकां मेळच्या खातीर आनी सगळ्या वायटाचो सुटका मेळच्या खातीर देवान आपल्या दुताक राफायलाक तांच्या जिवितांत धाडले. आज म्हज्या मोगाचे तसो बरो देव तुमच्या जायतीं कामां आसा तुमच्या जिवितांत थोड्या फावटी कन्फ्यूज जावन आसता तुमी कितें करचें म्हण कळीत ना. आयचो दीस आमी कसो चलोवन वचचो थोड्या फावटी आमी थोडी डिसिशन घेता ती सारकी की या रॉंग म्हणल्यार आमकां कळीत ना. आज सगळें आमकां समजोवंक देव आपल्या दुतांक आमच्या जिवितांत धाडटा.
त्या देवाक उलो मारया सकाळीच्या वेळा. तो जल्माला गर्दनाच्या गोट्यांनी आमच्या घरांत, आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिबितांत. तस जाल्यार देवाक अर्घा दिवया, आराधन करया आनी स्तुती करया आनी म्हणया वळा. संगी संतोष बरी तिता गावया, गवळ्या संगी भोगा बरी काणी काढया. देवला संसारात राय निघला त्या तणात, कोरांजासो गैता अंतरळा, फागोन प्रकाश सगळ्या भुंयतळा. जेजू बाळूक सल्माला संतोष पावया, दुर्गा कोणी मंगला पुरी ब्रह्मा, गवळ्या संगी संतोष बरी तिता गावया, गवळ्या संगी भोगा बरी काणी काढया. या वेळार हे प्रॉमिसेस वर्षा पयलेच तुम्ही एक टेस्टमनी ऐका. कित्याक म्हळ्यार हर एक वेळा देवान आमच्या जिबितान आपल्या दुतांक दान जायती अजापा आनी आश्चर्या केला. तो देव हर एक आमकां राखोवन आसा आनी सांबाळून आसा. तो आमचो मोक्कार आसा. त्या धन्याक आमी अर्घा दिवया. हांव डेनिस कोयरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान धन्य देवाक अर्घां दितां. ताणें म्हाका राखल्याक आनी सांबाळल्याक. हांव दिवान मास्तीचें बँडाचें मागणें 3 पुटी आयकतां, सकाळींचें, दनपारांचें आनी रातीक. तशेंच गाडयेर घालून रिपीट करतात आसा. 3 पुटी बारी व्हडल्या एक्सिडेंटांत राखल्या म्हाका धन्य देवाक अर्घां दितां आनी होगळाप ताका. आनी म्हज्या दाया पांयाची गांठ दूख आसली, आतां ती बरी जाल्या. हे मागणें आयकूंक पाव केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या. हालेलुया हालेलुया. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना साम 136 वर्स 11 ते 26 पर्यंत आमी सगळे सांगाता म्हणून आमी उसारया. इस्रायलाक तांचे मदलो ताणें भायर काडलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. बळवंत आतांनी उबारलेल्या बावळ्यान, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. तांबडो दर्यो ताणें दोशी केलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. तांच्या मदल्यान इस्रायलाक ताणें उतरयलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. ताणें फरेवेक ताच्या सैन्य सवे बुडयलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. आपले परचेक अरण्यांतल्यान ताणें सोलोन व्हेली, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. ओड रायेचो ताणें संहार केलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. बळिश्ट रायांक ताणें जिवीशी मारले, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. अमोरीतेच्या राया सियोनाक, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. बाशानाच्या राया ओगाक, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. तांचो देश ताणें दायज करून दिलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. आपल्या सेवका इस्रायला दायज करून तो दिलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. सगळ्या प्राणींक तो पोसता, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. सर्गीच्या देवाक अर्घा दिया, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. हर एका वायटांतूं विघ्नांतूं ताणें आमकां निवारला, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. ससनात थकता. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव मांगलोरतावन उलयतां. म्हज्या धुवेची जावयाची आनी तांच्या बेबीची साक्ष दिवंक आशेतां. तांकां US वचूंक विजा मेळोंक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी तांचे खातीर मागोवंक सांगिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी तें आमी रिपीट करनासल्लें आनी तेच वर्ड आमी त्या धुवेक धाडिल्ले. ती तें रिपीट करनासल्लीं. नोव्हेंबराच्या 23 तांची विजा स्टॅम्प जावन पासपोर्ट मेळ्ळ्यात. जेजू आनी मोरी मायेन केल्ले देवाडा उपकारा खातीर आमी अर्घां दिता. तशेंच तांचे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची बेसांवां मागता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord.
हांव एलसिटा पंबुरतावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक शेतां. पयल्यान धन्य देवाक हांव वर्गां दितां म्हज्या जिणेंत ताणें केल्ल्या सर्व उपकारां पासून. म्हाका काम सोदूं नासलीं. हांवें म्हजें पिटिशन दिल्लें आनी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर साम 91:15, साम 121:2-3, लूक 1:37, इजाया 41:10 and 13. हांव कंटिन्युअस रिपीट करनासलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी बरें काम म्हाका फावो केलें. एका म्हयन्या भितर पुरो फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जावन ऑफर लेटर आनी अपॉयंटमेंट लेटर म्हज्या हाती मेळ्ळें. हे उपकार म्हाका फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया. या मोठव्या नियाळाक या सकाळी चोळे या म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा कशें मॅथ्यू चॅप्टर 1:20 कित्याक म्हळ्यार जुसेच्या स्वप्नांत देवाच्या दुतान कितल्या पटी उलयलाय पळय. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना जेन्ना जुसे शांत जातालो जाफर जुसे कळवळतालो तेन्ना देव आपल्या दुतांक धाडन स्वप्नांत जुसे लागीं उलयतालो. म्हज्या मोगाचें न्हू आज जुसेन कशें देवाच्या दुताचो ताळो आयकून त्या प्रमाणे चल्ल्या वेळार हर एक अनवारांतल्यान तो सुटका जोडून घेता. फर्स्ट पळय म्हज्या मोगाचें न्हू मॅथ्यू चॅप्टर 1:20 पळय गडीभर. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितली ताका स्वप्नांत कित्याक मोरयेक ताणें आरामार सोडचें कित्याक म्हणल्यार मोरयेक की अपाकिर्त नाका आनी आरामार सोड आपूण कुशीन रावचें म्हण ताणें निर्धार करून त्या रितीन न्हिदल्या वेळार पूण ताणें अशी आलोचन करून तो न्हिदोंक गेलो. ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत कोणाक स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुसे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुजी पतीण म्हण तुज्या घरा हाडूंक तूं भिया नाका, तूं सोडी नाका आनी घरा हाडूंक भियाती नाका. कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. तुवें दुबावचें नाका. आज मोरयेक तुज्या घरा हाडूंक तूं दुबाव नाका. आज देवाच्या दुतान प्रत्येक तरान सुसे लागीं उलयलो. त्या खातीर तसो देवाचो दूत आमच्या कितल्याय पटी स्वप्नां जावफ्रो आना विंगड ते आमकां जागोवन दिता. तुज्या बायलेक डायवोर्स दिनाका, तिका तुज्या सांगाता दवर. कित्याक आज हांवें तुमकां एक केलां, हांव तुमकां आशिर्वादीत करता, मुकलो फुडार हांव तुमकां ब्लेस करता, सगळ्या वायटांतून हांव तुमकां निवारता. म्हज्या मोगाचें न्हू फाटल्या दिसा घडल्ली घडीत हांव तुमच्या मुखार उबार सांगता. कित्याक एका व्यक्तीन एका भयणीन म्हाका फोन केल्ले की आनी म्हणा लागले की ब्रदर आमच्या सगळ्या डायवर्साचे जाते आसा. सर कित्याक सोडटाय? ती म्हणा लागली की ना ब्रदर ताचे दीस काडूंक जायना. कित्याक म्हणून कठीण हॉरेबल प्रॉब्लम्स हर एक दिसा आमी त्रास करून पुरो जाले आनी कितले म्हूण आमी रडोन जियोवचे केदोळ पर्यंत आनी तशेंच जियाचे. म्हाका म्हणलें म्हजें फ्रिडम ना की, हांव कांय शिकोवना की, हांव कांय कामाक वचना की, म्हज्या भुरग्यांक पोशिना की. कितें प्रॉब्लम्स ब्रदर आनी कितें देवान खंय सांगू ना आमकां तशेंच जियेचें म्हणून. हांवें इतलेंच म्हणलें ओके तुजी खुशी. एक उतार हांव तुका सांगता, सोडचें हें दवरचें तुजें काम. बट देवान तुमकां एक केलां, देवान तुमकां एक केलें विंगड जावंक न्हय. जावफ्रो आज तूं नाका म्हूण रिजेक्ट करतलो, एक दीस तोय बदलातलो आनी तुजे गरजेक पावतलो. दुसरें उतार सांग, एक काम कर, एक तुका मागणें येता कंटिन्यू कर ताच्या खातीर. एझेकिएल चॅप्टर 36:27 कंटिन्यू कोंत काण्यानी म्हण ताकाच ती म्हणा ना ब्रदर म्हाका आनी म्हणूंक नाका आनी ताणें पाटी येवचें नाका. हांवें सांगलें पाटी येवंक या पाटी रावंक या यानस्तर रावंक तें सांगू ना, इतलेंच माग. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आनी तुका मागण्याची गरज. म्हज्या मोगाचेर तें कितें मोती उसवाड भोगलो आनी तिणें कंटिन्यू एझेकिएल चॅप्टर 36:27 कंटिन्यू तिणें म्हणूंक सुरू केलें. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो आनी म्हजी आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. पळय म्हज्या मोगाचे वर्ड्स तिणें म्हणले 50 टायम म्हणले. 50 टायम म्हणटाना तिका कितें एक रूस लागूंक लागली
आणि ती म्हणटाय फर्स्ट डे तिणें हे 50 टायम म्हणल्या वेळार तिच्या कुडीर एक एलर्जी आसली, कंप्लिटली हील जाली ती. तिका कितें बावार्थूप जालो आनी तिणें चिंतलें की ताच्या खातीर म्हज्या खातीर तो मागता म्हणून कंटिन्यू म्हणूंक सुरू केलें. म्हणटा ती म्हणटा की एका दिसा 150 फावटी हे सुतां रिपीट केलें. टायम आयलो म्हज्या मोगाच्यान एका फंक्शनांत ती बसल्या त्याच सुवातेचो गोव्यान बसलो आनी मात्र न्ही की तांचे परस्पर मुखामळ एक जावले. आनी तेन्ना ताका पळयत आसतना हिचे भितर सगळो राग निवलो. त्या व्यक्तीन तिच्या दादल्यान हिका पळयत आसतना त्या काळजान मोगूप जावंक सुरू जालें हिच्या विशयान. कित्याक हिचें तोंड एकदम ग्लो, एकदम शायनींग जावन बदललें. म्हज्या मोगाच्यान तांचे भितर परस्पर राग आसलो निवोंक सुरू जालो आनी कितें कोणाक गुत्तू. आनी ती म्हणटा की ऑटोमॅटिकली म्हणल्या बरी हांव तिचेर वचून उलयली. मात्र न्ही आमी मेळ्ळे. हांव त्या दिसा सांजे फॉरांनी जायते उलयले आमी. 1 विका भितर आमी परतून एक जाले. देवाचो आत्मा आमच्या जिवितान काम करूंक सुरू केलें. जितलो राग आसलो हिका आनी ताका, जितले तांचे भितर मनस्ताप आसलो, द्वेष आसलो, आनी ही म्हणा लागली तो म्हाका कितेंय माट करता, तो म्हाका पाड करता आसा कितें करन, हांवें सकयल पडोवचें म्हूण कितें प्रकरण्यो करता आसा. हांवें सांगलें एकच उतार देवाची जिबे पवित्र आत्मा ताचे भितर देवून आयिल्ल्या वेळा खंयची खोटी सकत त्या भितर आसल्यारी ती ताचे तोंड भायर येता. मात्र न्ही ताणें तुका वायट करचें म्हूण चिंतलें वयस जाल्यार ती सकत ताचे भितर काम करूंक जावची ना. कंटिन्यू म्हाका एजेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 27. म्हज्या मोगाचें कोणा दुरसोंक वयचें नाका. माग्या घट्ट तांचे खातीर पवित्र आत्मा तांचे देवन येवचे खातीर, ती पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर, देवाच्या मोगाची भुरगीं जावचे खातीर, सर्गीचे रास्ते जोडून घेवचे खातीर माग्या आमी तांच्या खातीर. म्हज्या मोगाच्यान पळया झुजेक देवाच्या दुताक दिश्टी पडलो. झुजेड देवाचो दूत उरलो. दुसरो मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 12. पूण हेरोदेसाची ताणी पाटी वचनाय म्हूण देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरी स्वार्थन आपल्या गांवाक ते पाटी गेले. त्या रायाक देवाचो दूत म्हणटा हेरोदेसाची परतून वचनाकात तुमी. कित्याक म्हळ्यार तुम्ही दुसऱ्याच सुवातेर वचा. देवाच्या दुताचो ताळो तेणी आयकलो. मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 19. हेरोद मोरतस सर्वेस परसो दूत इजिप्तान जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून इजिप्तांत स्वप्नांत देवाचो दूत दिश्टीक पडलो आनी सांगी लागलो गे उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवाक पाटी वच. इस्रायलच्या गांवाक पाटी वच. म्हज्या मोगाचे जसे जुजेक देवाच्या दुतान गायड केले स्वप्नां सेम जुजे करते रावलो थंय तो जुजे सेफ जालो. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 22 to 23 पळया. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलाव जुदेयेचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ले प्रमाणे तो गलिलिया प्रांताक गेलो आनी थंय नजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जाले प्रवाद्या मरिफात म्हणले ते ताका नजरेतगार म्हूण आपयतले. ताका नाजरेत जेजूक नाजरेत असो जेजू म्हणटा आसा. कित्याक म्हळ्यार जुजे एक स्वप्नांत देवाच्या दुतान म्हणलें की तूं परतून आतां नाजरेताक वच, भिया नाका. हर एका वेळार देवाचो दूत त्या गायड करते रावलो. देवाच्या दुताचो ताळो ताणें आयकूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचें आज आयचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचें देवाच्या दुताचो ताळो आमी आयकुया. देवाचो दूत आमकां कितें गायड करता, कितें सांगता आयकुया. मनशाचो जाय तो ताळो तूं थंय वच, तूं अमेरिका वच, तूं आफ्रिका वच, तूं आनी खंय वच, तूं जावं आनी खंय वच ना. आज आमी देवाचे दूत देवा लागीं मागया. देवा हांवें कितें करचें म्हाका कळीत कर. हांव जे स्टेप घालता रायट ऑर रॉंग, जे कितें हांव करता तें रायट ऑर रॉंग. आज खंयच्या दुताचो ताळो आयकनाका. देवाचो दूत तुमकां गायड करता. देव तुमचे मागणे आयकून देव आपल्या दुतांक धाडटा आनी देवाचे दूत तुमकां राखून व्हरतले. त्या खातीर एक कडेन आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. कशें ह्या गोवेले जिवीत सगळें डिसायड केलें तेणें डायवर्साक. कशें देवान तांकां एक केलें तसो देव तुमची काळजां मन आज बदलूं दी. वायट तो निवारून दी. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान सकाळीच्या वेळार हांवें मागता बापा. आज हांगा आसता आतां गेल्या हर एकल्या बाबडे जिवीत तुज्या पवित्र आत्म्यान भर बापा. हर एक उण्यापण अस्कत काय पयस कर बापा. आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा, कितले पण पैणार वचून आसात, कितल्या घरांनी आज फंक्शनां आसात, कितले आज भाव भयणी कामाक इंटरव्यू दिवंक वयते आसात, नवें काम सोदूंक वयते आसात, कितले पण भायर वचून आज भायल्या गांवची बीज जायला फ्लाय जाते आसात. त्या सुद्दां टेस्ट तांकां राख आनी सांबाळ सोम्या.
तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर. हर एका वेळा तुझी कृपा त्या सुवाते देवय. तुझ्या दैवीक शक्तीन बर हर एका पिढ्यावंत राख आनी सांबाळ. आयज ती जण एकल्यांचो धन्या तुझ्या दुताक धाडन हर एकल्यांक वाट दाखय म्हणून आज आमी तुझ्या परतून मागता. हांव तुजो करता देव बरका. जावं तूं म्हजो स्वारी दिसता. जय गायता हांव उल्हासन तुका. नमन नमन मोगार तारका. जेजू बाळूक जल्माला संतोष पावया. तुझ्या मुखाच्यान जण एकला आशिर्वाद आनंद असो देस तुमकां फावो जावं दी. आज माग्या कितेंय करचे वेळेला मागा मागा मागलो देव आपल्या दुतांक धाडून तुमकां रायट गायडन्स दितालो. आज दनपारां जण एकले 1000 जाया वेळ असली 50 मिनटाचें आराधन. आज विशेष रितीन दनपाराच्या लायव्हाच्या वेळार आज सगळ्या भुरग्यां खातीर बाळकां खातीर मागणें आसतलें. खातीर मागया आमी सगळ्या संवसाराच्या भुरग्यां खातीर बाळकां खातीर समेत समर्पीत बरी भलायकी तांकां मेळोंक. कितले जल्माल्ली भुरगीं आज खंयचे ना खंयचे प्रॉब्लम आसा जण एकल्यांक समर्पीत कर मागया. त्या खातीर विशेष रितीन आज दनपारां भुरग्यां खातीर मागोवंक जण एकले तयार जावया आमी.